हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब चॅनल आनी सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. सगळे कशे आहाय? बरे आहाय न्हू? आतां एक आमगेले हिंगा डब्लीन रेल्वे स्टेशन आहा तें तुमकां दाखयता. सदां ते सकयल रावन ते बसीचे दोन हांव वयता, केन्नाय गेलो ना फर्स्ट टायम ते रेल्वे स्टेशन. थोड्यांक दाखयता भितर आनीक केशें आहा तें तुमकां. आनीक सांगपा म्हळ्यार हांव दोतोर न्हू, म्हळ्यार कमेंट बी मातशें दोतोर काय म्हूण. हांव दोतोर न्हू म्हळ्यार हांव सांगोता कितें मुगे एक्सपिरियन्स. म्हणजे मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे हांव म्हाका केशें जालां, म्हाका कितकोन घडलां आनी कितकोन हें जालां ते प्रमाणे हांव तुमकां ही थोडीशी म्हायती दिता. आनी बोकोन हिंगा आयलँड ऑर कोणूय गल्फा बी काम कोताय तेंकां, कोणूय घर सोडून आपल्यागे भायर वयताय, घरा आहल्या म्हणटा तूं कोणूय माय आनी कोणें आसोताय हेल्प करपा, एश करपा तेश करपा, थंड जाल्यार आनीक होंकुली मात जाल्यार कोणें जाल्यार आसोता. पूण आपणलेगे घर सोडून भायर गेलो म्हणटरीच तुवें आपल्यागेलें आपणेचूच पडटा. त्या भुरग्यांक हांव ही मुगेली थोडीशी म्हायती दिता. गुडे जाय जाण जाणा आसतले हांव कितें सांगत तें, गुडे नॉक आसतले. पूण नॉक तेंकां ही खबर मुगेली कितकोन क्युअर जावपाचें तें पयलीं मुगे सांगोता आनी ते उपरांत तेजें तुमकां कळटलें कितें तें. हांव हिंगा येयले तेवड्या म्हाका नाक हांव लागोलें देरफेंतीच थंडाये दिसान अशें करून क्लायमेट हेजे प्रमाणे वायरसा आनीक फोंकुली मारून जाल्ली. फोंकुली मान हिंग सांग फोंकुली माट म्हणजे जाणनाय तुवें कितें जाता तें. व्हडली सारकें दुखोता. तुमकां खबर आसतली तें हांवें तुमकां व्हडलें सांगपाक गरज ना. मुटरीच हांवें हिंगा 8 युरो पोटाय शेरोपीक. हांवें 2-3 बॉटल काबार केल्यो, पूण नाक हांव तें बंद जाता, पूण फोंकुली मात पडे होजोन ताळ होजोन ती केशी बंद जायना. गोंय वचोन येयलो पूण तिरा आसतना फोंकुली मातसो ताळ होजोन मदें मदें 2-2 मिनटांनी येता आनीक केशी बंद जायना. म्हणटरीच हांवें कितें केलें तें सिंधान आयकाय कोण नकय तेंकां. आनीक हांव सांगत तेशें करून केलें जाय तूं शेरोप बिरोप मुठी घेवपाक गरज ना, पयशे मोडपाक गरज ना, दोतोरा बरें वचपा हें करपा तें करपा. हांव सांगत तें केलें जाल्यार एकदम बेस्ट मेडिसीन. दूद लो फॅट बी टेसो न्हू, म्हणजे होल मिल्क. लो फॅट टेसो हाडा, बरें मिल्क हाडे मेळटा तें. एक गॅलन जाल्यार गॅलन हाडाय, लिटर जाल्यार लिटर हाडे, फ्रिजीन दवराय, कोपां मेजर कराय, कोपां घाल्याय, रातीको न्हिदोश्ट फुडें तें गरम कराय, बरें बॉयल कराय. बॉयल जालें की ना कोपां एक हाफ टी स्पून हळदी पीठ घालपाचो आनी तें गरम दूद घालपाचें आनी हिरोवपाचें बरें करून. आनी तितून एक 2-3 टी स्पून तुगेलें हानी घाल्याय. आनीक कितें हानी घायल्यार मातशें बरें अशें लागता म्हण आनी अशेंय बरें हानी घालें आनीक तें पियाय. आनीक मागीर तुमी न्हिदो वचपाक वता बेड टायम, मदें ही न्हू बेड टायमार. पूण एक दिसान जायना हें. आनी एक म्हयनो लोगून पिलो म्हूण कांय ना प्रॉब्लेम. एक विका भितर तुमगेली ही हुंकुली मात ती बंद जातली. तेन्ना तुमच्यान 2 वीक लागून तें हें वस पसून तुमी पियाय आनी अशें जाल्यार पिले जाल्यार लागून कांय इफेक्ट जायना. तें एकदम बरें सारकें बेस्ट आनी बेस्ट मेडिसीन. बेश्टे हिंगा दोतोरा बरें पयशे, वखदां पयशे, शेरोपी पयशे, हें हांवें तें पूण चोयलें. हें मुगे एक्सपिरियन्स म्हाका घडलें तें हांव तुमकां तुमचे मुखार हांव शेअर कोता आनी तुमकांय हांव समजा तुमकांय तेजो उपेग जावन दिया म्हूण हांव तुमच्या मुखार हें शेअर कोता. कोण यंग भुरगे आहाय ते चोयता आतां हिंगा वेदर सारकें ना, होंकुली मान ताळ होजोन होंकुली माता आनी नाकूय हांवता कितें जावं म्हणटो तें सगळें क्लियर जाता. हांव सांगत तें केलें जाल्यार इसरोना कांय कोण होंकुली बिंगूल मात जाल्यार हें करपाक ती शेरोप बिरोप फुडें खबर
शेरोपी बरोबर फायद ना. शेरोपी तूं गेले नाक हांव तें मन जाता. तुगे होंकूल मात ती केशी वचना. हांवें चोयलां मुगेलें. मुगे एक्सपिरियन्स मुगे म्हाका गोळटे भाशेन हांव तें तुमकां तुमचे मुखार दवरलां आनी हांव सोजमोतां तुमकां समजिकाय मेळ हांव कितें सांगत तें आं. आनी कमेंटांक अशें हांव दोतोर काय म्हण हांव दोतोर न्हू म्हणल्यार हांव म्हाका कितें जालें तें हांव तुमच्या मुखार दवरलां बस इतलेंच. आनीक हेजे फाटल्यान मुगे तो दुसरो विडियो चोय रेल्वे स्टेशन हांवें थिंगा बरें बरें आहा तें हांवें शुटींग काडलां आनीक तुमकां तुमच्या मुखार दवरतां. आनीक कोण सबस्क्रायब केलें ना ते सबस्क्रायब करे बाबा आं. आनी मुगे चॅनला सपोर्ट करे. आनीक कोण केलें तांकां सगळ्यांक चड देव बरो कर म्हणटा. आनीक हे भाशेन मोग दाखोवया म्हणजे बरे भाशेन. कित्याक गोंयकारां हेल्प कोन्न जाल्यार आनी कोण कोतलो आं. आनीक हांवें तो तुमकां पयलीं दाखयला ते फादराक गेलो. फादर बाळ चोय तें कांय तें केसो गरज पडली ती त्या फादराक गोंयच्या खातीर झगडपाक. तेका कांय नाका पूण तो आमच्या खातीर झगडटा. कित्याक आमगे भुरगीं बाळांक मुखार फुडाराक बरें जावपा जाय म्हूण आमी मुखार सरोंक जाय. आनीक कितें बरें आहा तें करपा जाय. कित्याक आमी आतां गोवोरमेंट आहा तेणें काबार करून उडयलें सगळें गोंया. त्या खातीर चिंत्याय कितें करपा जाय तें. आनीक बरे भाशेन चिंतून कोराय. कोणा निवडून हाडपाचो तें तुमच्या हातां आहा हिंगाच्या तेमच्या. आनीक ते भाशेन हें कोन्न एकमुखार सपोर्ट कोन्न आमगे गोंय साल्वार करपाचें. आनीक बरी संस्काय हाडपाची गोंयच्या. कित्याक आतां मर्डर जाता हें जाता जायत जाता तें सगळें पयस करपाक आमी एकवटान रावपाक गरज आहा. आनीक संस्काय करपाचें पिसफुली मोग आसो. दुसरे व्हिडिओ मेळचे. हे स्टेशन बाबा हिंगसच बरें आहा. उद्या तेंगे आतां भितर तुमी दाखयता. बरें म्हणल्यार स्टेशन काउंटर हा. उदक आहा बॉटलीचें बरें आहा क्लीन बरें आहा साफ आहा. आतां हें डिपार्चर ब्रे 6 ऑन टायम. I think हें आसतलो. I think तिकेट हें करून वचपाचें. With number 5 platform 5 सगळे आहा.
सकाळी वगत हांवें तुमकां दाखयलां रेल्वे स्टेशन भितर साय भितर गेलो ना कित्याक मुगे आनी मागीर केन्नाय तुगेले मागीर बस बाजे ऐसा हो सायड हिंगा व्यू दाखोवं ना तुमकां हांवें आयज दाखयता म्हणजे चल आयज दाखोवया हेजे मुखार रेल्वे स्टेशन मुखार साबे बी आहा सगळें बिश्टें लायल मुगे कार्ड चलत काय केन्ना हें कळना ना पूण ट्रान्सपोर्ट फ्री आहा म्हाका सिनियर सिटीजनशीप कोणाक एज 66 जालें तें घेत ते आनी काम करता तेन्ना जावं थंय हिंगा गोवोरमेंट चोय कितको फॅसिलिटी दिता आमगे इंडिया हिंग दिता बसांक गेल्यार बसांत तिकेट काडले जाणट्या मनशां लागून तिकेट हिंग तुका ट्रेनी फ्री बसूय फ्री तुगे 66 जालीं गोवोरमेंटान काय बरी फॅसिलिटी दवरली ती चोय पूण इंडिया ही हा तशें करून घोडे ओत तिकेट घातले पूण काटलेच पयशे ओल ते मागीर उलोवया